घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभवार्तान 11 वळी 28 येया तुम्ही समेस कष्ट तलेनो तुम्ही समेस कष्ट तलेनो येया म्हजे सरशी. आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळीच्या वेळा तो जेजू आपोवन आसा. एकडे आमचे दोळे धांपया अर्घा दिव्या ताका आयच्या दिसा ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताका दिनवासया. तो दयाळ आनी मोगाळ ह्या शुक्राच्या दिसा म्हाका आनी तुका आपयल्लो तस जेजू तस आज आमकां चलोन व्हरतलो. आयचो दीस सगळी रात ताणें आमकां सांबाळ्ळा. कालचो दीस ताणें आमकां सांबाळ्ळा. विघ्नांत हांवन आमकां राखून व्हेला. त्या देवाक अर्घा दिव्या वाकणया दिनवासया आनी होगस्या. म्हज्या मोगाच्या न्हू उतार म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 ह्या सकाळीच्या वेळा जण एकला आमकां म्हणटा की उतार येया म्हजे सरशील येया म्हजे सरशील. समेस तुम्ही कष्ट केले समेस तुम्ही कष्ट केले न्हू. आज आमी कश्टान आसल्या म्हाका आनी तुमकां ह्या सकाळीच्या वेळा तो जेजू आपोवन आसा मुखार आनी वचून वोवयतले न्हू आनी वची वोवयतले न्हू. तुम्ही सगळे म्हजेशी येया आनी म्हजी दैवीक काकूळत अनुभव करा. परतून म्हणटा की माते प्रमाणे शुभवार्तान 29 ओळी 9 पळय कडेन वाचच्या 29 ओळी 9 एकडे वाचच्या आमी. थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुका कट्यार बसून आसल्या सुका कट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान ये म्हज्या फाटल्यान. सुका कट्यार बसून आसल्या मातेवाक जेजू म्हणटा की ये म्हज्या फाटल्यान ये म्हज्या फाटल्यान. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांवें आपुरबायेची घडीत तुमकां सांगता. लास्ट एका सुवातेर हांव कन्वेन्शन दिवन आसलो. खंयची सुवात म्हण नाका. एका सुवातेर कन्वेन्शन 3 दिसाचें कन्वेन्शन आसलें आनी जायतो लोक त्या सुवातेर एकठांय जालो. आनी तांतू
एका भावाचे जिवीत असे असले की ताणें दिल्ली एक टेस्टमनी ब्रदर हांव पिवन एकान शार एका सुवातेर बसून आसलो आनी म्हजो इश्ट मागण्याक वेतालो मागण्याक वेताना ताणें म्हणलें की ये ते मागणें चलता जावफ्रो देव तुका सुटका लाभयतलो म्हज्या कानान तेजे उतार नाटवंक ना भितर वचूंक ना सुमार वेळ जावंक न्ही सगळो लोक वेते आसा कित्याक हांवें वचून असो व्यक्ती टायट आसलो गेलो बसलो मागण्यांत सो त्या दिसाचे आमचे टॉक असले की पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वेळी तूं देवाचे मंदिर देवाचो आत्मा तुज्या भितर वस्तिकान आसा आज बेबदापणाचे वायटपणाचे मसराचे हाग्याचे न्हय की वायट संवयेचे मंदिर तुमी जावन असो जोशुआ चॅप्टर 1:3 केदाळे म्हणची उतरां ती जोशुआ चॅप्टर 1:3 ज्या भुंयचे तूं उबे रावताय तुजे खातीर ती भुंय आशिर्वादीत जाल्ली जातली परतून जोशुआ चॅप्टर 1:5 खंयची वस्तुका तुज्या विरोध रावंक शकची ना आयसाया चॅप्टर 41:10 तो देव तुजो मोग करता तो देव तुज्या सांगात आसा तुज्या उजव्या हाताक धन तो तुका चलयता प्रत्येक तर जोशुआ चॅप्टर 1:9 तूं खंय गेल्यार तुजो देव तुज्या सांगात आसा आज तो दृढ आनी थीर राव हे सगळें म्हणटा आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाच्या भितरले आमाल पिवणेची सकत ती देवोंक सुरू जाली कंप्लीटली पिवन उबे रावंक तांगानातले व्यक्तीक कोणी एक मागण्या वयचो व्यक्ती म्हणे ये आमच्या सांगाता मागण्या ये म्हणले उतार ताच्या काना भितर रिगोवंक ना जांफ्रो ताच्या मोतींत कितें एक लागोंक सुरू जालें कित्याक हांवें वचूंक नसो ताच्या दोळ्यांतल्या दिश्टीन लोकांक पळयले वेच्या लोकांक हांगा भावान म्हणलें की ये आमच्या सांगाता मागण्यांक पळयता आसतना लोक वेते आसा मागण्यांक तर हांवें कित्याक वचूंक सवाल जांफ्रो ताची कूड अस्कस जाला संवयेक सांपडला शेक जाता आसा ताची कूड ताचे भितर सोऱ्याची तान बुडोवन गेला एवरी डे ताका पिवोंकच जाय पियाना जाल्यार ताची कूड स्टेबल रावना तसलें एडिक्शन आसले व्यक्तीक कोणेक त्या व्यक्तीचे उतार ताच्या कानान पडटा ते कितें भितर गेला की ना आमकां कळीत ना बट देव विश्वासी हांगा माथेव म्हणटा पळया उपरांत ताच्या हांगा म्हणटा जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान माथे उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो सुंग्या कट्ट्यार बसून आसलो हो व्यक्ती बेबदेपणाच्या त्या बंदकणीन बुडोवन आसलो सगळ्या ताच्या पिवण्याच्या अस्कतकायेन बुडोवन आसलो त्या व्यक्तीक जेजू म्हणटा ये म्हज्या फाटल्यान हो व्यक्ती येता मागण्या सगळे वर्ड ऑफ गॉड आयकता आसतना साम चॅप्टर 107:20 म्हणटा की आमकां आपले उतार धाडून ताणें ताका बरी गेली सुमार 2 घंटे देवाचे आयकता आसतना ताचे भितर आमाल पेण पुरो देवोंक सुरू जालें सुमार आराधनाच्या वेळा त्या दळांतलो दुकां सुरू जाली संपूर्ण आमाल पिळा सुटका लाभली दुसरा पियो ना तर कोणे ये म्हणचे नाका जेजून ऑलरेडी आपयला जॉन चॅप्टर 15:16 तुका विसरून काडला ह्या सगळ्याच्या वेळा तुका कोणे आपोवची गरज ना माते बघ एकच पडी जेजून आपयले ये म्हज्या फाटल्यान सराक मॅथ्यू जेजूच्या फाटल्यान गेलो ह्या भाव दुसऱ्या कोणे आपोवंक ना तो गेलो सराक तिसरा दिसा सराक आयलो कंप्लीटली स्वराच्या आत्म्यांतून आपल्या उतरान जेजून सुटका आनी सडवण लापयली एवकरिस्ताची आराधना दैवीक सगत अनुभव करून येतली आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सांकळेतावन संपूर्ण जेजून ताका सोडयला ही सुम्याची काकलूत ही सुम्याची दया हांगा पळया म्हणटा गे मात वर्स 10 वाचचे आमी उपरांत ताच्या घरात जेजू जेवणार बसून आसतना सभा सुका घर आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताचे शिष्य सवे पंक्तीर बसले वळ 11 हे फरिशेवांनी पळयले आनी ते शिष्याला ते म्हणाले तुमचो मिस्त्री सुका घर आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्या पंक्तीर बस समान एक कौल जेजून
तांच्या पंक्तीर बसलो म्हज्या मगच्छ न्हू आनी फारीचेवन सुकागर म्हणटा की तुमचो मेस्त्री कित्याक पात्या सांगाता पंक्तीर बसून आसा वळी 12 पळया जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली भलायकी असल्या वैसाची भलायकी असल्या वैसाची गरज ना म्हज्या मगच्छ न्हू आमी अस्कात आमी पिडेस आमी घडये पातकां करता त्या खातीर देवान आपल्या पुताक आमच्या ह्या संवसार आमच्याक धाडलो म्हजो आनी तुजो रात आनी दीस तो देव मोक्कन आसा तो जेजू त्या जेजून त्या रक्तान म्हाका तुका सुटका लाभयला आज एक घडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या ह्या भावाक आपूण संपूर्ण सुटका लाभयलो जेजू वर्तो जावन आसा ताची दयाळाय आनी ताची काकूत वर्ती जावन आसा ताचे विस्वासीपण वर्ते जावन आसा आज सुंका काट्यार बसल्या मातेवक ये म्हणटा जाल्यार आज रागाच्या काट्यार द्वेषाच्या काट्यार मोसराच्या काट्यार बेबदेपणाच्या काट्यार लैंगिक सुवेच्या काट्यार मात्र नाही दुसोणी हेरांचे वायटपणाचे हेरा नागोवचे पातकाच्या सांकळेन बांदून आसा काट्यार जावन आज जेजू बाका आनी तुका आपोवन आसा त्या सुम्याची उतर कान दिवया आनी ती वस्त सोडया आनी त्या सुम्याचो पाटलावतार जावया अर्घा दिवया त्या सुम्या गायनाद्वारी ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया वाकणता आसतनाच हांगा एक टेस्टिमनी वापरया भावाक 6 म्हयन्यांत हार्टान प्रॉब्लम्स आसले आनी प्रत्येक तरान डॉक्टर ऑपरेशन केला 24 hours वाचता म्हणलें ऑपरेशन करून 2 म्हयने वाचता आनी पॅटिशन घाले मागूंक सुरू केलें ऑपरेशन केलें 24 न्ही आज मुश्री हो भाव वाचून आसा दिव्या अर्घा ह्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारा त्या देवाक त्या सुम्या अर्घा दिवन गीत गावया आमी जेजू आपयता आमकां जाण एकल्याक ताच्या लागीं रावच्या खातीर ताचे उतर तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून हांव तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाकाच तुका आयसाया चॅप्टर 43 verse 5 म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा आमची पुस्ता धैर्या आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैर्या आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागी आसा खंयच्याय घडये उलो दिल्या तक्षण जेजू लागी आसा प्रेज द लॉर्ड ह्या भावाचें नांव एरिजिनल फेर्नांडीस 6 म्हयन्या पयले ह्या भावाक हार्ट अटॅक जाल्ले आनी डॉक्टरान म्हाका गॅरंटी दिवना ऑपरेशन केल्यार 24 hours मात्र गॅरंटी दिल्ली 24 hours गॅरंटी ना म्हूण सांगलें ऑपरेशन करनातल्यार 2 म्हयने वाचता म्हूण सांगलें ह्या भावान मागण्याक पेटिशन घालें ताच्या कुटुंबाच्यांनी आनी ताका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसले वर्ड ऑफ गॉड जें कितें डिवायन मर्सी मागण्या जमत दिलें ते डेली रिपीट करते आसले कुटुंबा समेत ताच्या उपरांत वचून ऑपरेशन केलें आनी आज 6 म्हयने जाले 6 म्हयन्या मुशेर ह्या वेळार तो सारकें आसा गूण जाला त्या देखून देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता प्रेज द लॉर्ड 5 बसोनी आमी जाणेकले सांगात उसाऱ्याने म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 14 verse 27 पण त्याच घडये जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिया नाका जॉन चॅप्टर 8 verse 12 जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो काळोख उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जॉन चॅप्टर 11 verse 40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही लूक चॅप्टर 11 verse 10
कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतले उक्ते जाता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवे मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितालो. परत हांगाची दोन टेस्टमनी आयकुया. जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. सर्वेस्पोर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. हांव दुबयतान उलयतां आनी म्हजी आनी म्हज्या पत्नीची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. आमी दोगांय दुबय कामाच्या सोदनेर आयिल्ल्याव. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 16:1 म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येतां. आनी साम 94:14 सर्वेस्पोर आपल्या पोरजेक सोडचो ना आनी आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. आमी हें रिपीट करनत आसल्याव आनी आमकां दोगांयकी 2 म्हयन्यांत चिंतल्याच्यान की बरें काम फावो जालें. जेजून आमच्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारांक आमी सदांच उपकार बावुरतांव आनी आमच्या पासत आनी सर काम सोदतल्या पासत मागच्या डिवायन मर्सी पंगडाक आनी ब्रदर प्रकाशाक आमी देव बरें करूं म्हणटाव. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव नवीन उडपीतावन उलयतां. म्हज्या मम्मीक देवान केल्ल्या बरेपणा विशयांत साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजी मम्मी 1.5 वर्सां जावन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकता. जुलय म्हयन्यांत म्हज्या मम्मीक पोटकणी सुरू जाली. डॉक्टरान तिका सिटी स्कॅन करूंक सांगलें. आमी सिटी स्कॅनाक सिटी हॉस्पिटलाक व्हरून गेले. तांणी दिल्ल्या मेडिसीन वरवीं एलर्जीक रिएक्शन जावन तिका कार्डियक अरेस्ट जालें. डॉक्टरांक सांगलें तिचें ब्रिदींग रावलां, आमकां कांय करूंक जायना म्हणलें. ते दळा सिटी स्कॅन सजेस्ट केल्ल्या डॉक्टराक आमी आपयलें आनी ताणें शॉक ट्रिटमेंट दिवन तिचे पल्स पाटी आयले. आनी डॉक्टरान म्हणलें तिचें कंडिशन क्रिटिकल आसा आनी तिची BP लो आसा म्हणून. देखून आमचे कडेन वेंटिलेटर ना म्हणलें. देखून तुमी दुसऱ्या हॉस्पिटलाक आतांत शिफ्ट करचें म्हणलें. आमी मणिपाल KMCक इमिडिएटली शिफ्ट केलें. तेंय ती 3 दीस वेंटिलेटरांत आसली, ICUंत. तशेंच आमी ब्रदर प्रकाशा मागोवंक रिक्वेस्ट केलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट केलें. सगल्यांनी तिचे खातीर मागोवंक सांगलें. तिका 3 दीस ICUंत दवरल्यार तिचे उपरांत तिची BP नॉर्मल जाली. 1 हप्त्या उपरांत तिका डिस्चार्ज केलें. आतां ती बरी आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी तिचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसावांक बरें मागता आनी तिचे खातीर मागल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां जेजू, गुलाब जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया. कीर्तनांत आवेस्वर पोन्ना सनेसो वळी 8 आमकां म्हणटागी. म्हजे कश्ट वे मेजलाय, म्हजी तुका तुज्या शिस्तेन भरून दवर. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास, म्हजे दुस्मान फळून वेतले. हे हांव जाणा, देव म्हज्या पक्षान आसा. देव म्हज्या पक्षान आसा. वळी 11 म्हणटागी देवाचेर विस्वास दवरता, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. भावान सुमार दिसां मागीर एक फावटी मेळ्ळ्या वेळार खंय आनी हो अपूर्वान टेस्टमनी दिवंक लागलो. जायतो म्हाका खंय गेल्ल्या वेळार आपले टेस्टमनी म्हणटा. काय ते देवाचे तर वाचता आसतना हे टेस्टमनीस उडा आसूं म्हाका वय म्हज्या मोगाचे न्हू. हो भाव म्हणा लागलो की हांवें लोकांनी वेचे जेजू लागीं पळोवंक सुरू केलें. हांवी वसान तर कितें तरी म्हज्या जिवितांत बऱ्यापण घडटलें. ते उद्देशान गेलो. पिवण्याच्या नशांत आसलो. ब्रदर हांव एक सांगूंक आशेतां, हांव योग्य न्ही त्या सुम्या म्हाका रावोंक हांव एक पातकी. जर कितें अशें म्हणटाय हर एकले पातकी जाल्यार ब्रदर म्हज्या जिवितांत केदीच सुमी चिंतूंक ना. आज सोमी म्हाका उक्कालतलो. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 भोव आपुरबायंत उतार देवाची त्या सुवातेर म्हणटा पळय. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सव्या आसा. आज मातेवाक उलो केलो जेजू. फरीसी आनी शास्त्री म्हणटा की तुमचो मेस्त्री सुंकाघरामध्ये पातक्यामध्ये जेवणा बसला, पंक्तीर तो बसला, पंगत समतोल
थंय ग्रेस्त दुबळो ना, सगळे समतोल त्या पंक्तीर तो तुमचो मिस्त्री जेवणा बसला. जेजू आपोर भायर म्हणटा की वयसाची गरज आसा पिडे वता, पिडानांतल्यांक वयसाची गरज ना. आज पात्यां खातीर हांव आयला, भाग्यवंता खातीर न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू, सदांच मी वळखून घेवे, मी खालती जावया ह्या करज मानत 40 दीस. आज जसो तुजो मोग करताय तुज्या पॅलन्सो तुवें मोग करूंक जाय. आमी खालती काय पांगरया, कोणी आमकां कितेंय म्हणून दी, कोणी आमकां दुरसोन दी, कोणी आमकां वायट म्हणून दी, म्हूण ना. तो देव तुज्या पक्षान आसा. तो देव तुका सोण घालचो ना, सांडचो ना. ह्या व्यक्तीन जिवितान चिंतूंक ना, मातेवानी जिवितान चिंत लागी ना की कळीत ना. जेजूचो पाटलाव करता, जेजू म्हाका आपयता, हांवें सुंक उसुली करतलो, हांवें पातकी कितें बरें चिंतून आसता कोणाक कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या बाबान आपुरबायेन आपली जिवीत सांगता आसतना म्हाका ह्या घडीत असो उडास येता आसा. वय म्हज्या मोगाचे न्हू, देव आज आमचे काळीज पळयता. त्या खातीर आज खंय आसा त्या स्वतेतो जेजू तुका आपोवन आसा. जावं फ्रो जिवीत, जावं फ्रो लॉरेन्स, जावं फ्रो क्लॅरा, जावं फ्रो ग्लॅडिस, जावं फ्रो डीन, जेजू तुका आपयता. ये ये येया. साम चॅप्टर 34 वर्स 8 साका आनी पळया. ह्या शुक्राचे आसा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. तुज्याच जिवितान आज देवाचे उतर वाचून खंय देवानासतना तुवें दैवीक सगत अनुभव करीत. जेजूच्या मोगाक पयले अनुभव कर, जेजूच्या दैवीक सगतेक पयले अनुभव कर, जेजूचे काकुती अनुभव कर. दोळा आमची तापया, एकडे वाग्या मोगाळ इश्टा जेजू, मातेवाक आपयलो धनी तूं म्हाकाय सदांच आपोवन आसाय. कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके नितळ निर्मळ भाग्यवंत. वायटा पाठ करचे, खोटेपणान सुटका जोड घेवचे एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. सुम्या आज मागता सुम्या, कितली बरी अस्कत आसा, एग्जामी चालू आसात, कितली कांगाल जाला पिडेन आसा, तुज्या नांवान तांकां सोलवनची पिडा सोड आसूं दी. ती उदारगती पावूं दी, बऱ्या ती एग्जाम बांदूं दी, तुज्या कुरपेन ती भरूं दी. आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोणाकेच ऑपरेशन आसा, आज कोणाकी किमो आसा, जावं फ्रो भायल्या गांवचे विजा ट्रायकान आसा, जावं फ्रो विंगड गरजो आसा, हे सगळे समस्या तांकां सुटका लाभय. आशिर्वादीत कर, बेसावानी भर, तुज्या वर्त्या सक्तेन भर, तुज्या ध्यानान भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आनी आमचे कडेन माग म्हणल्या जाण एकल्या व्यक्तीक आशिर्वादीत कर. हो शुक्राचो दीस ती भायर आनी भितर वता आसतना तांकां राखून व्हर, सांबाळ व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज तसो जेजू तुमकां जाण एक एकल्याच्या नांवाकण आपोवन आसा. त्या सुम्याचो पाटलावदार जावया, त्या सुम्या सांगाता आमी रावया. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, विशेष अनाउन्समेंटींग जावन आसा. आज शुक्रार कारवार सकाळी 9 ते 6 वरां पर्यंत आवर लेडी ऑफ एसम्पशन कॅथिड्रल डाऊन टाउन काचुपाक कारवार दयाकान येया आनी ह्या विशेष आराधनांत भाग घेया. फेब्रुवारीचे 18 म्हळ्यार फाल्यां सनवार इन्फंट जीजस श्रायन पुष्पाश्रम मैसूर सकाळी 9 ते 5 विशेष अर्घा वाकडी आराधन सुखान आसतना येया. सुमेच्या मोगा अनुभव करा. फेब्रुवारीच्या 21, 22, 23 तारखेर मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या फावटी म्हाका कुवेट आनी प्रत्येक तरान UK वचूंक आसल्या कारणातीर जायती रिट्रीट उणी आसा भायर घेवची. त्या खातीर तुमकां विशेष रिट्रीट आसा फेब्रुवारीचे 21, 22, 23 तारखे मंगळार, शिसो बुधवार आनी ब्रेस्तार 3 दीस सेंट सेबेस्टियन फिर्गस पेरमानूर ओपन ग्राउंड आउटरीच सांजे 4 ते 8 वरां. सांगा एकामेकाक मंगळूर सगळी येया. प्रत्येक 4 घंटेच्या आराधना कंटिन्यू सुम्या आराधना करूया, स्तुती करूया. पिडेस्तांक आज डॉक्टर होप सोडला जावं फ्रो माग्या ह्या पिडेतां जेजू सुटका लाभता. कशें ह्या भावाक 24 hours टायम दिलो डॉक्टरान, आजुनी त्या सुम्यान घट्ट दवरला. तशेंच अर्घ दिवें त्या सुम्याक
मागे आमच्या मोगाचेनो विनाल्या रित्रे खातीर कोणा नांवां दिवंक आसता वेगी तुमी नांवां दिवे येता 9930934302 24 25 26 तशेंच फेब्रुवारीच्या 27 28 मार्च 1 आनी 2 तारखेर होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेटांत प्रत्येक तरानं त्या स्वतःला चॅरिटी डे जण एकले भाग्या म्हज्या मोगाचेनो परतून म्हणटा की फेब्रुवारी 27 28 मार्च 1 आनी 2 तारखेर होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट लास्ट टायम जाल्ली आमच्या रितीर त्याच सेम टायमींग आतांच एकामेकांक सांगा कारेजमान 4 दीस महाप्रभूची रिट्रीट कोंकणींत कुवेटान येया सोम्याच्या मोगान आमी घट जावं ताची दैवी सगळं आमी अनुभव करया आमेन. परत 4 टेस्टमनी ऐकया म्हज्या मोगाचेनो दायकन 2 महिने सगळ्या मांडवळ्या खातीर तुम्ही मागोवंक जाय. देव व्हरते रितीन तुमकां आशिर्वाद बरोवन दी. हर एक असू दे आराधनाच्या वेळार युट्यूबार मागणें आयकतले मात्र न्ही आमचे पॅटिशन धाडल्या जाण एकल्या खातीर आमी तुमचे तर मागतले हांव आमेन. परत 4 टेस्टमनी ऐकूया. म्हजें नांव आयडा. हांव एक साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी धूव किचनांत साफ करतना बोटाची भांगराची मुदी ताची मेळी जाता म्हणून ताणें म्हज्या कडेन दिली आनी हांवें ती म्हज्या ल्हानशा बोटाक घाली. मागीर मिसाक वयता आसतना चेडवान म्हज्या कडेन मुदी विसारली. त्या वेळार म्हज्या बोटाक मुदीच ना जाली. कितलें सोदल्यार मुदी म्हाका मेळोंक ना. मिसाक वचून आयिल्ली. मागीर सकाळी उठून डिवायन मसीचे मागणें आयकून आनी मागणेच्या वेळार हांवें देवा लागीं मागलें म्हजी भायर पडली मुदी म्हाका दाखोवन दी देवा. म्हाका मुदी मेळ्ळ्यार हांव साक्ष दिता म्हूण सांगलें. मागीर परत्यान सोदलें म्हाका मुदी मेळोंक ना. सांजेर म्हज्या येणीचे फोन आयले. तुज्या मम्मी कडेन कसलेय वस्तू आसा जाल्यार तिच्या नंडेक व्हरून दी म्हणून हॉस्पिटलांत फोन केल्ले तिणें. तरी हांवें म्हज्या धुवेक सांगलें म्हज्या कडेन नवें हाडिल्लें वस्तू आसा तेच तिका व्हरून दी म्हूण सांगलें. त्या वेळार धुवेन म्हाका सांगलें म्हाका दाखय मम्मी तें. मागीर ताका दाखोवंक म्हणून ते वस्तूर हांवें काडलें आनी भायर पडलें. त्या वेळार मुदी त्या वस्तुरांत जावन भायर पडली आनी म्हाका मुदी मेळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. देवाक अर्गा. हालेलुया हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव प्रिया. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या 7 वर्सांच्या बायची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हगे बाय बेडाचेर मुत्तालें. रातचें सांगना आसलें तें सुसू जाता म्हूण. सो डॉक्टरान सांगलें की ताका 7 वर्सां म्हणटरी ताका मॅडिसीन दिवपा पडटलें म्हूण. हांव भिवना आसलें की ताका मॅडिसीन तें माल पडटा म्हूण. सो म्हगे मामी UK आसता. मामीन म्हगेल्या ब्रदर प्रकाशाक गेली म्हाका नंबर धाडलो आनी म्हाका सांगलें की ब्रदर प्रकाशा मॅसेज घाल म्हूण. आनी ब्रदर प्रकाशा मॅसेज घालन म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सदांच म्हणटालें. सो देवान विजमीत केल्ल्या भशेन 3 दीस जाल्ले. 3 दिसां भितर बाय ते दिसा सावन 3 दिसांसान बाय मुतना जालें आनी आयज पासून तें मुतना बेडाचेर. हें वॉर्ड विजमीत केल्ल्याक हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीक थँक्यू. हांव उडपीतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचो पासपोर्ट सर्टिफिकेट आनी विजा खातीर आमी मागतले. 15 दिसां भितर तें सगळें आमकां मेळ्ळां. देवाक अर्गां दितां आनी आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव उडपीतावन उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव BBA शिकतां. कोरोना वरवीं आमकां सर क्लास एटेंड जावंक नासलें आनी एग्जामाक शिकोवंक आमकां टायमय नासलो. देखून एग्जामाक हांव भियेतलो. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजी घरचीं रिपीट करनासल्यार हांवें म्हजी एग्जाम बरी करून बरयली आनी म्हजें रिजल्ट बरें आयलें. देखून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक तांच्या मिसा वावरान सर बरें मागता. टेस्टमनी धाडूंक लेट जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.